Crimes against women and children continue to rise in Goa, raising serious concerns about safety across the state. In yet another case, Bisholim police had to step in swiftly to rescue a missing minor girl and arrest the accused. The incident has once again highlighted the urgent need for stronger vigilance and protection for the most vulnerable. कर्नाटका हांगातली एक चली आपल्या सोयऱ्यांकडे कुडचिऱ्या हांगा रावून 70 हांगा हायर सेकंडरीक वताली. साधारण 13 सप्टेंबराच्यान ती गायब आसा अशें म्हायती मेळिल्ली. त्या उपरांत ताच्या फॅमिलीन दिवचल पुलिसान कागाळ नोंद केल्ली. ह्या कागाळीची नोंद घेवन दिवचल पुलिसांनी एका तरणाट्याक कणकवली हांगासून अरेस्ट केल्लेली आसा आनी सध्या तो दिवचल पुलिसांच्या ताब्यान आसा. आतां अशी म्हायती मेळ्ळ्या की ही किडनॅपिंग जाल्या उपरांत तांच्या फॅमिलीन कंप्लेन लॉन्च केल्ली दिवचल पुलिसान. त्याच्या उपरांत ही कारवाय जाल्लेली आसा. सध्या ताका मॅडिकल हेच्या खातीर मुंबई व्हेल्लेलो आसा. हेजो फुडलो तपास जो आसा तो दिवचल पुलीस करीत आसा आनी आतां कळटलें की फुडें जे एग्जॅक्ट कितें प्रकरण आसा तें फुडें कळटलें. अजून तरी सामकें इन्फॉर्मेशन आमकां मेळूंक ना. आतां दिवचल पुलीस आपलो तपास करीत आसा. हेचेर फुडले जो तपास आसा तो फुडें आमकां कळटलो. Mahesh Kovekar, Subhashish Kovekar and Bhakti Pai Balgi for Goa 365.